लुकाचें शुभवर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, भावार्थ सोडून दिवपाच्यो ताळण्यो आसतल्योच, पूण ज्या मनशा उदेशी त्यो येतीत तांचें कोट्टा. ह्या ल्हानांतल्या एकल्याक पोरयान तांणी भावार्थ सोडूंक ओडून व्हरचे आदीं तांकां गळ्याक दांताचें पेड बांदून दर्यांत उडयलोली जाल्यार तांकां अदीक बरें जातलें. चतराय दवरात. तुजो पेलो तुजेर चूक करतीत तर ताका शिडकाय आनी तो आपली चूक वळखून घेतीत जाल्यार ताका बोगोस. आनी तो तुजेर दिसाक 7 पावटी चूक करीत आनी 7 पावटी तुजेशी परत येवन म्हजो गुन्यांव जालो अशें म्हणत जाल्यार तुवें ताका बोगसुचो. दोमदूतांनी सोम्यांक म्हणलें, आमचो भावार्थ वाडय. तेन्ना सोम्यान म्हणलें, सांसवाच्या कोणया इतलो तुमकां भावार्थ आसत जाल्यार उमटून वच आनी दर्यांत रिगून पालां सोड अशें ह्या आमोरीच्या झाडाक तुमच्यान म्हणूंक जातलें आनी तें तुमचें आयकतलें. देवाचें उतर हें.